तांकां कितें म्हणपाचें आनी कितें करपाचें हेच तकलेंतल्यान आमकां मेंटल जावपाचें पडटा। कित्याक आमी कित्या खातीर आतां व्हिडिओ काडटात पण ही घाण सोसूंक जायना। Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. ही म्हापशा शहरात जे म्हापशेकारांचे दुर्दैव जे आहा म्हणटा हांव, म्हापशेचो आमदार आयज निवडून येवन परत 2 वर्सां जायत येयली। विधानसभेन ताका धाडला आमी, तेका आमी आयज उगडास करता की म्हापशा शहरांत ओपोजिशन कोण तरी आसा म्हणून ताका हांव उगडास करता। ही बिल्डींग बांदल्या उपरांत हो कचरो म्हाका खबर ना म्हापशेचो आमदार हांगासून कितले फावटी हांगा नुस्त्याच्या मार्केटान येता, बाजारान भाजी व्हरपाक येताले म्हाका खबर ना। घाण जी पडलेली आसा हांगा ती सायबीण माया आमची आसा हांगा वयल्यान केली ती हांगा सायबीण माया आसा ती धाकटुली इल्लीशी चर्च बांदलेली आसा, तेज्या कुशीक हांगा उबो रावत जाल्यार घाणी मारता। एक जालें। सेकंड गोष्ट की ही जी घाण जी बिल्डिंगेची उडयल्ली जो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा जवळ जवळ 7 म्हयने जाले, 7 म्हयने जावन गेल्या जे बिल्डिंगेची डॅमेज जी पडलेली आहा वयसून तेणी उडयल्ली, आज पासून तो खाली करिना। आतां तुमी हांगा पळोवंक शकता गाडी पार्किंग खंय करतात त्यो। म्हाका एक सांगा पळोवया, हांगासून जेन्ना हे रस्त्याक जेन्ना डिवायडर घातलेलो आसा तुमी ह्या मदीं जे ताका बॅरिकेड केल्लेले बॅरिकेडाची परिस्थिती बीन ती पळयत। जी बॅरिकेड हांगा म्हापशेच्या आमदारान मदीं हाडून जे प्लास्टीकचे जे मॅजेस्टीक प्रायड हे जे एडवर्टिजमेंट जे लायले ते मॅजेस्टिकाक सुद्दां ताका लज आसपाक जाय की आमचे बॅरिकेड सुद्दां म्हातारे जाल्लेले आसा, ते म्हापशान उरलेले सांडलेले हाडून म्हापशान हाडून दवरलेले आसा। ती एक जालें। आनी हांगा ह्यो गाडयो पार्किंग केल्या हेजेर मातशे तुमी कॅमेरा घालूंक शकता। ह्यो रात दीस गाडयो हांगा आसता, जे फीश वेंडर जे आसात जे नुस्तें जे घेवन घेवपी नुस्तें जे बाजारान हाडटा जे सप्लाय करणारे जे मनीस आसात ते गाडयो सकाळचे हाडून दवरता, सांजचे ते हांगासून व्हरता आनी हेका कोणूच विचारिना। जे ट्रॅफिक ऑफिसर जे आसात, ट्रॅफिक इन्चार्ज जे आसा ते रस्त्याचेर फक्त आमचे गोंयकार जे म्हापशान जे कोण येतात तांकां फक्त चलन दिवपाक आसा, पूण ह्यो गाडयो हांकां परमिशन कोणी दिलें? म्हापसा मार्केटांचो इन्स्पेक्टर जो आसा तेणी एटलिस्ट तरी हांगा लक्ष दिवपाक जाय, हांगा लक्ष दिवपाक जाय। हांगा कोण विचारिना, येता आपली गाडयो जाय तश्यो पार्किंग करून जाल्यार सबंद दीस गाडयो हांगा आसता। म्हणजे आमचें म्हणणें कितें आसा हितून आमी येयल्लेले आसा की म्हापशान हो रस्तो मरडाक हांगासून आमच्या म्हापसा अर्बन बँक आसा न्हू थंयच्यान हो रस्तो सारको मरड गेलेलो आसा। रस्त्याक जे डिवायडर घातलेले आहा ते डिवायडर हाडून रातचे कोण तरी गाडयो हाडून मारता आनी थोडे कोळसालेले आसा। हे आमदाराचें प्लॅनिंग। आयज म्हापशा म्हणजे पुतळे टायमाचे इतले बेस्ट आसले आनी आयज हे आतां आमदार मिनिस्टर जाल्यात, परत आमचे हे कावन्सिलर जाल्यात, हेंच्यांनी कितें केलां पळय, कांय डेव्हलपमेंट करिना। सगळे एका पार्किंग येतात पयशे घेतात, पार्किंग येतात पयशे घेतात। अरे पार्किंग पयशे घेतल्यार गाडयो पार्किंग करपाक तुमी हे करा। आतां आमचे जेसो बाबान हांगा डिवायडर घातला। अरे तुका हांव विचारता, तुका तुजे कडेन इंजिनियर गेला आर्टिटेक्ट घेतलाय तूं कसलो डिवायडर घातलाय? अरे डिवायडर घालपाक तूं जर घातलाय जाल्यार सायडीक पार्किंग जागो आहा रे, डिवायडर घालून सोडलाय, लायटी घालून सोडलाय, सिग्नलाक अरे सिग्नल तुजें चलता, हे कित्याक तूं लोकांक फोटींग करतात तुमी? आनी आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री हांव म्हणटा तूं सांखळेच पळयताय, तुका एक आमचे बार्देस पळोवंक जायना? अरे बार्देस म्हणजे गोंयचें व्हडलें कॅपिटल मरे, पुर्ते टायमार सुद्दां म्हापशेकारांचें नांव असलें, म्हापशा असलें शहर खंयच ना। आनी आयज ह्या आमदारांनी आनी ह्या मिनिस्टरांनी आमच्या म्हापशाची इतली दैना करून सोडलेली आसा की हांकां कितें म्हणपाचें आनी कितें करपाचें हेच तकलेंतल्यान आमकां मेंटल जावपाचें पडटा। कित्याक आमी कित्या खातीर आतां व्हिडिओ काडटात पण ही घाण सोसूंक जायना। वतात ते घाण आजच्या म्हापशान खंय वच, खंयच्या जाग्यार घाण ना, टॉयलेट ना, जर कांय ना, हें असलें कित्याक करूंक जाय?